हाय फ्रेंड्स, नंदिनीस नजरिया तुमको स्वागत. हांव केल्ले रंग पळय म्हाका लायक कमेंट्स पुरो आयला, लायक रेस्पॉन्स आयला. तशी म्हाका चिके करच्याक उमेद आयली तशीची. आतां हांव आज सोया चंक ताका मील मेकर म्हणटा ती पुरे अंगडी मेळटा ते ताजी हांव एक रंदे कशी करची म्हणून एक सांगता. सोया चंक म्हळ्यार अशें आसता, हे चिकेची गट आसता ते उदका सारको तिंबोन मागीर 3 वरां सम पीठ धुवन 3 वरां काडटा ते तेन्ना चिके ते तिंबयले चिके पुगून चिके हॉट जाता. हे तुका चिकन आनी इश्ट आसता पळय तांकां बरें भारी प्रीत हे हाजी रांदे म्हळ्यार पळय चिकन मेळ्ळें जाल्यार हें करून दिल्यार जाता मागीर पुताक आनी तशें ताजी वेगळी जाता. ताका इंग्रिडियंट्स कसं जेवका म्हण हांव सांगता पळय. एक पळय सोय, एक 3 पियाव, 2 दोंडे मिरसांगी, टोमॅटो, 2 टोमॅटो, मागीर हे चक्के एक 4 कुडके, एक 8-10 लवंग आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट, मीठ, पेटी, हळदी पेटी, मिरे पेटी, गरम मसाले पेटी तितले जेवका ताका. हे पळय भाजून घेवचें आसा. ते भाजूचे कितले जेवका तितले तेल घालता. मस्त तेल नाका, एक 2 चमचे तेल घालता पुरो. चिके हॉट करून दवरला हांवें मागीर होऊन जावं म्हणून. ते होऊन जातरी एका तांकां घालया भाजयेच्या सुरेरी चक्के तेजे तरी लवंग ते चिकेची भाजयो मागीर पियाव टोमॅटो घालूं आसा. ते भाजले टोमॅटो घालता, पियाव घालता सोरेका. पियाव हळद कट केला ते मागीर वाटूचे आसा. पियाव सामा फ्राय जावका म्हणना घालता. टोमॅटो चिके मोव येवतय भाजून घेवया. ते पुरो वट्ट मेळ येवका जाल्यार एक थोडे मीठ घालतात. ते समाचार मेळ निघता आनी भाजूचे अशें 1 चमचे घालता. आतां हांव हाका मसाला पिट्टी घालता. सांगतर घालता बरता पळयाची. 1 चमचे हळदी पिट्टी, 1 चमचे कोथंबरी पिट्टी, धनिया पावडर, चमचे जीरा पावडर, चमचे गरम मसाला आणि 1 चमचे मिरे पिट्टी, पेपर पावडर तितले घालून चिके भाजूचे. आता त्या परे समा भाजून चिके थंड जावचें सोडटा. हे निवतरी हाजूट सोय 1 वाडे सोय घालून मिक्सीर वाटूचे आसा. ते चिके थंड जावचें सोड्या इतले आतां भाजून पुरो पुरो सोय भाजूची नाका, सोय अशीच घालचें. हें पुरो हे निवतर घालून मिक्सीर घालून ग्रायंड करया. गॅस ऑन केलें. आतां हे सोया चंकस पळय ते चिकेची ताका मिठा पेटी मिरसांगी पेटी घालून चिके भाजून घेवया. ना जाल्यार तांचे रांदेवट हें चिके ताका लागचे वेळ चपचप आसता. ताका तरी ताका एक चिके टेस्ट येवका ना. 2 चमचे तेल घालें, होऊन गेलें. हें सान करता गॅस. मागीर हें घालया हाका थोडे मिरसांगी पेटी मिठा पेटी घालून घेवन हें भाजूया. मिरसांगी पेटी घालता सर रांदे जाता हाका लावचे जाता म्हणून 3-4 चमचे घाले सांगतना चमच्यान तो 1 चमचे घाला. तावळे सट घाला. मिठा पेटी मिरसांगी पेटी घाला. हे आतां समाचे ಸ್ವಲ್ಪ चाळया तांकां समा लागता. मागीर थोडे जिंजर गार्लीक पेस्ट घालून सोडया. जिंजर गार्लीक पेस्ट घालता हांव. समा चालता. ग्राइंड केलेलं हे आता निवला. हे आता मिक्सी घालया.
एक वळे सोय फुल्ल नाका म्हळ्यार क्वांटिटी होंदून आसा तुमकां कितले जावका तितले हांव म्हळ्यार आज चपातीक लावच्याक शिताक कालवणीक न्ही म्हाका पूर इतलें घालता कितले न्हय घेत की तितले न्हय कर न्हू वाटुया मसालो वाटून गेले हे आता मसालो वाटून गेले आता घालता आसा आता गॅस ऑन करून हे मसाल्याने घाललाय हे मिक्सिंग ಸ್ವಲ್ಪ मसाला आशिल्ले ते धुवन उदक घालया मीठ तावडे 1 चमचे टोमॅटो पियापणे भाजीतान घालला मागीर मीठ मेकर भाजीतान 1 चमची घालला जाल्यार ते पावना हे मसाल्याने जास्त रे कोडे मीठून घेत जाल्यार वापस एक ಸ್ವಲ್ಪ मीठ घालता जाता पळया हे कतकत येतात पळयता पड़ा उगरे समान लगो हाका थोडी मिरसांगी पिठी घालया ते मिरसेची शेम अशें लाय जाता मिरसांगी पिठी आनी मिठ्ठा पिठी हे आता जालें बंद करया आनी कोथंबरी पल्ले एक सर्व पिसून घालता म्हाका आता एक बाउला घालया गार्निशिंग करया आनी टेस्ट पळोवच्याक मागीर कुत्ता दिता सोया चंक रंदे रेडी आहा अम्मा चिकन म्हणके गेलो सुपर तुम्ही ट्राय कर न्हू म्हाका कशी जाला म्हणून सांगा ती कमेंटांनी घाला ती तातूंत हांव म्हाका गेलो तुका सनी इम्प्रुवमेंट्स करचे असले हांव करता म्हाका खुशी जाता म्हाका तुमी बरे कमेंट्सांनी घालता म्हाका खुशी जाता तशीच आनी काही मुखारी आनी काही नवे नवे परे हांव करता आसता हे मस्त एक म्हळ्यार नॉन व्हेजांनी खाताल्यांक हें मस्त इश्ट जाता करचें कांय कश्ट ना जाल्यार चिकन आनी खाताल्यांक हें चिकना बदले हें दिलें लायकून खाता ती तशें चेडवांक न्ही म्हगेल कुत्ता भारी जीव हे म्हळ्यार आतां हांव कसो करता म्हळ्यार चपाती हें कर न्हू ताका बद्दल चपाती वट खावचें हांव दिता आसा हेची की पातळ केल्यार शिता वट कालवणी काही जाता ओके थँक्यू